काय स्टार्ट स्टार्ट मोबाईल मातसो फाटी घेतला जायना. हां चल स्टार्ट. की हांवें ते काल इन्सिडंट जाला तो 4 जाणांचेर एफ I R दिला. एक ओमकार दुर्भाटकर, यश फट्टे, सुधीर तारी बोगदा बार आनी ताजो कोण तरी तो थंय कामाक कोण तरी ताणें चलोवपाक दिला तो बार जालो, आनी योगेश पाटील आनी बाकीचे ही 4 नांवां म्हजे कडेन व्हिडियोज जाला. आनी तांचे तांचे व्हेकल थोड्यांचे हांवें दिल्या नंबर्स, व्हेकल नंबर्स हांवें दिल्या. सो ते 4-5 व्हेकल जे आशिल्ले ते हांवें दिलेले तांचेरूय हांवें म्हजेर आसा ते व्हेकल नंबर तुमकां हांव दिता. ते GA 07K 5902, GA 06F 7348, GA 06E 2142 आनी GA 06R 7004. सगळ्यांनी ट्रेसपास केल्ले. हांकां आमच्या हितून येवन दादागिरी करून आनी ताणें म्हाका सांगलां आतां he has given a threat, हांव थंय आयलें जाल्यार म्हाका मारून उडयतलें म्हणून अशें ताणें सांगलें थ्रू these persons. सो हांवें ती कंप्लेन दिल्या, सगळें घातलां हितून आनी तांकां सांगलां 0 FIR कर आनी मारमागांव पुलीस स्टेशनान धाड, otherwise I will go on the 156(3) CRPC म्हणजे कोर्टान वचून तो रजिस्टर करचो पडटलो. That I will follow the procedure. आमदारूय येयल्लो तेजे आमदाराचेर हांवें ते 4 जाणांचेर घातलां, आमदाराचेर हांवें घातलां की ताणें कितें केलें, ताणें म्हणलां तें, ताणें कितें म्हणलां आमदारान की ते म्हाका मारून उडयतले म्हणून हे 4 जाण आसतले आनी कोण आहा अशें ताणें म्हणलां, तें हांवें तातूंत घातलां. ना आमदारान काल चॅलेंज केल्लो, चॅलेंज विलेंज कितें हांवें घातलो एफआयआर, चॅलेंज खंयच्या घातलो मरे तुज्या फुड्यान हें पळय मरे कॉपी. ना ते लोकांचें नाका म्हणटा, आमदाराचें नांव घालता. हांव आमदाराचें नांव घातलां तातूंत, घातलां घालूंक ना अशें ना, सगळ्यांचीं नांवां घातल्या, पूण 4 जाणांनी म्हाका थ्रेटन आनी केलां. ताणें कितें म्हणलां, ताणें आमदारान आपणें म्हणलां म्हणून ना, ते मारून उडयतले म्हणलां, तुजें पळय काड आनी तें व्हिडियोचेर आसा. सो हांवें पूण तुजें म्हाका आमीच जर सेफ ना जाल्यार बाकीचे कसले सेफ आसतले? ते आमदारूय खंय तरी तांकां हांव नको ते ताजे मोबायल बिबायल तांचे हें करचे पडटाले, गाडयो बीन मोबायल तांचे काडून कोणें कोणाक फोन केला ते कळटलें न्हय. अशें ते आयले 8:30 तो लेट आयला, तो गाडयेन एकटोच आयला ताका दुसऱ्याक घेवन, बाकीचे सगळे पयले आयले ते व्हिडियो जावं म्हजे कडेन कोण कोण आयले ते थंयच्यार रावत ना. काल तुमी तुमच्या सिनियरांक हें सांगलें बाबा अशें अशें जालां, सगळें सगळें सांगून सगळें करून आयला. मंत्रीक सांगलें तुवें सगळें? ना ते हांव तुका भितरलें इंटरनल सगळें सांगू शकना, but I have told my superiors. आतां एविडन्स कितें दिला तुमी पुलिसांनी? आतां एविडन्स दिवपाची गरज ना, हांवें कंप्लेन घालपाक मागीर व्हिडियोज म्हाका आपयले की दिवपाचे. पयलो एफआयआर ताणें करूंकूच जाय. एविडन्स म्हणजे कितें? एविडन्स तशें नासता, लॉ पळय ताणें म्हणून ललिता कुमारी लायला, तुका दिसलें की तुवें करपाक जाय. आनी 0 FIR खंय करूंक जाय, हांव इंडियान खंय रावन 0 FIR करूं शकता. आनी हांवें म्हज्या ऑफिशियल हेजेर दिला जें जालां तें, हांव म्हज्या पर्सनल हेजेर ना. आनी म्हजे बरोबर 2 बायलां 3 आनी आमचे सगळे ऑफिशियल स्टाफाची नांवां दिता. आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलां थंय कितें जालां. He could not enter our, आमचे ट्रेसपास करपाक येतना तूं तांकां आमी तुका वाट दिवं नाका म्हणटा, आमी तूं तूं ऑर्डिनन्स काड आनी वाट दिता का, आमकां कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार कोर्टान वचून स्टॉप कर. आमकां कितें? म्हजी 2 टेंडरां आशिल्लीं, एक टेंडर हें पळय म्हाका लुकसाण जालां, ते टेंडराचें, दोनूय टेंडराचें लुकसाण, तें हांवें बरयलां 1.5 लाख ताका. आतां ते it is a cognizable offence. आनी 4 मोडल्या तांणी, बारीक वाट पुरो तांणी व्हडली दवरल्या. सर तुका दिसता आनी एक कडेन देवूळ आसा 10 मिटराक ते बोगदा बार आहा मरे, पळय वच आनी कितले मोडले. एफआयआर जातलो दिसता तुका? जायना रे बाबा, 156(3) हांव कोर्टान वचून एफआयआर करतलोच, म्हाका कोणाचें सांगपाची गरज ना. I know all the laws. Okay Kashinath बाबू, आनी एक म्हणल्यार एमएलए जे ताजे व्हिडियो आसा पळय, तुका एक्टिविस्ट म्हणटा तो, is acting like an activist. Whatever he wants footing आनी कितें कितें म्हणलां तातूंत तें सगळें घेवपाचें. ताणें आसा ते व्हिडियो आहा मरे तुमचे कडेन, आनी ताजेर कितें फटींग म्हणलां ताजेर कितें रिप्लाय करूं? I don't, I file a defamation, I think of sending a defamation notice to him saying that MLA एमएलएक धाडटलोच न्हय हांव, ताणें कितें फटींग बिटींग कित्याक म्हणलां तो I have to see न्हू. ओके thank you sir. तुमी आतां तुमची कारवाय जी आहा पळय अशें दिसता चालू दवरतले आतां काय तुमकां? आतां आमी पोलीस प्रोटेक्शन मागून ते करतले. ताणें म्हाका हें चॅलेंज केलां न्हय थंय येवन केन्ना केन्ना आज फॉर पोलीस प्रोटेक्शन कलेक्टराची ऑर्डर घेवन आमी वतले. कोणें सांगलां? हांव म्हजें फॉर्मली चालूच दवरतलो. I bring it to a logical end न्हय पात्रांव. सो म्हजें काम न्हय तें डिपार्टमेंटाचें. आमी 2 टेंडरां ती कितें करपाची तर 15-13 लाखाचें एक टेंडर, 8 लाखाचें एक टेंडर आहा, ताका लॉस जातलो मरे आमचो. ताणें दिना जाल्यार थंय स्टोर येता आमचो. पुलीस प्रोटेक्शनान परत थंय वयतले. I will do, हांव सगळें सारकें करून वता पात्रांव. पुलीस प्रोटेक्शनाची म्हाका अशी गरज ना, पूण आतां फाल्यां ताका ना, पूण police had was done a very good job. 2 PSI ते आशिल्ले, सगळे आशिल्ले, ताणें म्हाका बरोवन दी सांगलां आनी बरोवन दिलें. आतां तांची ड्युटी. आनी ताणें मागीर सांगलां हें थ्रेटन म्हाका मागीर केला. थंय आसतना तांणी थ्रेटन केल्लो सकाळी तांच्या हांवें दिला. आनी ताणें कितें म्हणलां की ते तुका मारतले म्हणून. ते म्हणजे ह्या 4 जाणांनी हे. आनी तेजे मोबायलाचेर तांकां जर कॉल केला कळटलें न्ही, तूं घे मरे मोबायल. आनी ताजें घातलां संकल्पन कितें म्हणलां तें घातलां हांवें. पर्सनल जर तुमकां केलं तुम्ही पर्सनल सेक्युरिटी मागला पुलीस? हांव पळय पर्सनल बीन सेक्युरिटी मागला, म्हजे कडेन आसा सेक्युरिटी. म्हजी पर्सनल म्हजी सेक्युरिटी आसा म्हजे कडेन, म्हजी स्वताची हांवें न्हू. कितें सेक्युरिटी गव्हर्मेंटान दिल्या. चार्जीस कसले घातले ते? ओनली ऑब्स्ट्रक्शन ऑन ड्युटी घातला हांवें, घातला सगळे charges. Section 221 discharge of public functions BNS, section 329, section 126, section 192, section 324(5) आनी 61 घातल्या सेक्शनान. सर कितें पर्सनल सिक्युरिटी आसा तुमच्या कडेन तुमची? हां, कितें सिक्युरिटी तुमची? म्हणजे आसा म्हजे कडेन आमची सेक्युरिटी आसता न्ही. बाउन्सर बिवन्सर लागना म्हाका, हांव स्वता एकटोच मरे. बाउन्सर बिवन्सर कितें सिक्युरिटी आसा? कितें सिक्युरिटी तुमच्या कडेन तुमची पर्सनल? ना, रिसिव्ड कॉपी सांग कितें आसा तुमच्या कडेन? आसा न्ही म्हजे कडेन पर्सनल म्हजी. हां, लायसन्स आर्म्स आसा, 2 आसा. 2 आसता, गव्हर्मेंट अप्रूव्ड आसा आनी लायसन्स. सो तुमी धमक्या कोणाची भिना म्हणटा? स्वताचें प्रोटेक्शन पण करूंक ह्या पयलीं आयल्या न्ही, आनी हांव करताय न्ही, तातूंत कितें आसा. Okay, thank you.